हं. तुम्ही चांद सूर्या नावाची एक संस्था स्थापन केला. त्याच्याबद्दल थोडें सांगा. आम्ही पहिलीपासून समाजकाम करताले असतो, सो ताका एक नाव मेळचें म्हणून आमी ते चांद सुर्याचें ठरयलें. आनी चांद सुर्याच कित्याक काय म्हणल्यार तेच्या फाटलें कारणूच तशेंच आसा की आमचो लोगो समज पळयलो जाल्यार हं. म्हणजे एक खास गजालीचेर उद्देशून आमी तो लोगोय तयार केला. गिराण हां. सगळ्यांक खबरूच आसतलें. हय. सो गिराणाक जे 2 सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट कारणीभूत आसता, चंद्र आनी सूर्य. सो तेच्या वयल्यान तो लोगो थारला. हां. आणि गिराणूच कित्याक काय म्हणल्यार ते अशें एक घडणूक आसा जेचो खूब गैरसमज आमच्या समाजान पसरलेलो आसा. घडणूक सायंटिफीक, हं. सगळे तेच्या फाटल्यान जी कारणां आसा ती सायन्स आनी सगळ्यांक खबरूय आसा. पूण तरीकूय जेन्ना मानपाचो प्रश्न येता तेन्ना पयलीं म्हणटा ते लोक भिता. हं. सो ते एक नांव, एक आयडियल नांव आमकां मेळ्ळें आनी तेजे वयल्यान आमी ते चांद सुर्या म्हणून नांव दिलें तेका. आनी चांद सुर्याचो दुसरो अर्थ असो जाता की पयलींच्या वेळार जे घाटमार्ग आसताले, म्हणजे एक हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स आहा तेका. हं. ते घाटमार्ग वाटो याद उरच्यो म्हणून आमचे जाणटेले कितें केलें, म्हणजे अजुनूय तश्यो खुणा आसात तश्यो. हां. फातराचेर कोरीव काम केल्लें आसतलें. अरे. आनी कोरीव काम कसलें काय म्हणल्यार चंद्र आनी सुर्याचे ते कोरलेले आसता. हां. म्हणजे ते आयडेंटिफायर कशे वापरतले की तो घाटमार्ग म्हणून. हं. गोंयानूय अशे 2-3 घाटमार्ग आसा, जशे 70च्यान म्हणजे अशे गोंयाच्यान कर्नाटका वचपाक जो साट्रेच्यान जो मार्ग आसा थंय चांद सुर्याचो फातर आसा. तशेंच नेत्रावळी त्या वटेच्यान कर्नाटकान वचपाक एक चांद सुर्याचो फातर आसा. अशें खूब कडेन तशें आमकां एविडन्स मेळटा. सो आमकां तें नांव खूब रिलेटेड कशें दिसलें. आनी आमचें कार्य जें आसा पळय तेंय एक कोणी तरी याद दवरचें, म्हणजे तो एक हेतू आसतो तेच्या फाटल्यान हें नांव दवरपाचो. सो चांद सुर्या मार्फत आमी करता कितें काय म्हणल्यार जागृताय करता. जागृतायेचे एक्टिविटीज करता, अवेरनेसाचे एक्टिविटीज करता. ह्यो एक्टिविटीज कसले काय म्हणल्यार आमी खगोलशास्त्रा पुरत्यो सीमीत दवरूंक ना. आमी पर्यावरण संवर्धनाच्यो एक्टिविटी तेका लिंक केल्या. कित्याक दोनी विशय जे आसा ते एकामेकाक धरून फुडें वयता. कितें जाता आतां खगोलशास्त्र समज म्हणलें जाल्यार रातच्या वेळार आमी पळयता की मातशें सुद्दां ढगाळ वातावरण समज जालें जाल्यार सगळी उमेद जी आसा ती स्पॉयल जाता. सो हेजे कारण जे आसा ते पर्यावरणाचेर परत येता. म्हणजे ज्या तरेचो पर्यावरणाचो सद्याक ऱ्हास चालू आसा, सो तो खूब दुःखदायक. म्हणजे आमकां आमचे भोंवतणचें वातावरणूच ज्या तरेन जे हेल्दी तरेन आमकां अणभवपाक जाय ते आतां पळोवपाक मेळना. सो हो एक कोर इश्यू जो आमच्या खगोलशास्त्राक निगडीत आसा, म्हणजे रिलेटेड आसा. सो तेजेय संवर्धन करपा खातीर आमी जागृताय करता.